उदकाचो विशय आहा पळय तो डिले जालो उदक पावपाक हय कितें आसता काही नॅचरल आनी अननॅचरल जे गजाली घडटात जे एखादी काही क्षणा पुरते मनशाच्या हाता भायर आसतात. उदाहरणार्थ आमी 13 नोव्हेंबराक 13 की 14 नोव्हेंबराक उदक बंद केल्लें कारण महाराष्ट्र सरकारा कडल्यान आनी विशेष करून महाराष्ट्र जे अधिकारी आसात इरिगेशनचे तांचे कडल्यान सुचोवणी आशिल्ली की केंद्र आमगे काही ठिकाणी वीक जाल्ले आसात सामके जर्जर जाल्ले आसात आनी त्यामुळे तांची दुरुस्ती प्रायोरिटीचे करपाक जाय आनी त्या अनुसार आमी तांकां 13 नोव्हेंबराच्यान सूट दिली सांगलें की 1 म्हयनो उदक बंद दवरा आशिल्लें आनी बरोबर 1 म्हयन्यान 22 डिसेंबराक उदक सोडपाक जाय म्हणून सांगलें आनी त्या प्रमाणे तांणी तांचें काम कॅनलाचे दुरुस्तीचें काम हातीन घेतलें. आमी आमच्या बाजून आमचे जे कॅनल वीक आशिल्ले ताची आमी सगळी तयारी करून दवरली आशिल्ली की आमी जवळ जवळ 5-9 किलोमिटर आमच्या वटच्यान आमी दुरुस्त केलें. लायनींग जें करपाक जाय तें करून घेतलें. आमचें अजून थोडें उरलां पूण तें आतांच गरजेन करपाक जाय अशें ना. दुसरी बाजू अशी जाली की तांणी कॅनलाचें काम सादारणशें 4 किलोमिटर केलें दुरुस्ती आनी जेन्ना गेट ओपन करपाक जालें तेन्ना म्हयनेभर गेट बंद नाशिल्ली. ते गेटीक मातशें सुद्दां वयर सकयल करूं नाशिल्लें आनी त्यामुळे ती गेट जाम जाली. आतां जाम जाल्ली गेटी कडेन एकदम जबरदस्तीन काम करूं मेळना कारण कित्याक एखादी हिंजस बी आसा ते तुटले जर जाय किंवा मदलो जो स्क्रू वालू जो आसा पळय तो एखादी जर जाय जाल्यार परत संकट मोठें जावंक शकता आनी त्यामुळे तांकां नंतर पुण्यांतल्यान टॅक्निशियन लोक हाडचे पडले आनी ते टॅक्निकल लोक जे आशिल्ले पळय न्ही तांणी येवन मागीर सादारणशे 20 लोक काम करतात. एक दीसभर तांणी 24 वरां म्हणटा 24 वरां काम केल्लें आसा आनीक काल न्ही पयलीं सकाळीं 5:40 उदक सोडलां पयलीं आज ब्रेस्तार आसा पयर सकाळीं तांणी उदक सोडलां ते आज पर्वरी पाविल्ले आसा. आज दनपार पर्यंत पर्वरीचें उदक ट्रिटमेंट प्लांटांतल्यान पंपींग जातलें आनी ही अडचण जी आसा पळय न्ही ऑफकोर्स त्या बद्दल हांव खेद व्यक्त करता. ह्या अशा प्रकारची अडचण आसूंक जायना अशें म्हणून पूण एक गजाल म्हणजे गोमंतकीय लोकांक विशेष करून नॉर्थ गोवा हांगा सांगूंक सोदता कितें 2024 नंतर अशा प्रकारची उदकाची अडचण आसची ना कारण आमचे मुख्यमंत्री जे आसात तांणी डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी जवळ जवळ 250 कोटी रुपया खर्च करून 350 MLD उदक लक्षांत घेयात 350 MLD उदक हें उदक लिफ्ट करपाचें प्रोविजन केल्लें आसा. साळगांवांत जी न्हंय वता साळगांवची त्या न्हंयतल्यान हें उदक लिफ्ट जातलें. थंय जवळ जवळ 4-5 नवीन पंप बसयतले आनी त्या पंपाचें उदक पायपलायनींनी बी येतलें आनीक आमचें हें डॅम जो आसा पळय न्ही आमठाणे डॅम आसा पळय न्ही त्या डॅमाकय हें उदक सप्लाय जातलें जेणे करून 2024 नंतर सहसा उदकाची अडचण आसची ना. शिवाय इन बिटवीन तांदेल म्हणटा थंय त्या प्लांटाचें ऑगमेंटेशन आसा. हांगसर पिलेर म्हणटा थंय नवीन प्लांट चालू आसा. आमचो हांगा जो प्लांट आसा पर्वरी ते प्लांटाचें ऑगमेंटेशन आसा. सो हें सगळें ऑगमेंटेशन जें आसा पळय न्ही तेजें कंप्लिशन सादारणशें मुखावेलें 3-4 म्हयने जावपाक जाय जेणे करून रॉ वॉटरूय बीन भरपूर प्रमाणांत आसतलें आनी फ्रेश वॉटरूय बी ट्रिटेड उदक आसा पळय न्ही तेंय उदक लोकांक भरपूर मेळूंक जाय. तुमी मेन्शन केलें की थोडेशें काम उरलां म्हणून ते परतून काम चालू करचें पडटलें. तें काम जें आसा पळय न्ही तें फाल्यांच करपाक जाय अशें ना. आमचें सगळें इस्टाब्लीश तशें जालें जो तेज्या उदकाचो सप्लाय जो आसा पळय तो स्थिर स्थावर तसो जालो नंतर मागीर पळोवया विचार करूं पूण ते सामकें अर्जंट आतां जाय करपाक जाय अशें ना. ते करीत जाल्यार परतून बंद दवरचें ना सद्याक तरी गरज ना.